बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो हांव सोवांचेल अध्याय 1 वाक्य 1 ते 4. वेळा काळा परवीं शब्द आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा परवींच तो देवा सोवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयिल्ली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. मोगाचे न्हू, वेळा काळा परवीं तावन अस्तित्वांत आसलेल्या सुमयाक आनी निरंतरी जीव दिवच्या दैवीक शब्दाक आराधन करूंक आमी आयल्या. निरंतरी आमच्या जिवितांत संतोष दादूस काय बरेपण दिवचो सुमी आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा प्रवेश जाता. तर व्हडा मानान आनी गौरवान ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवीक गायना बुकांत तावन गीत संको 20 पेज 30. मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. मान आणि महिमा आराधन तुका सुम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सुम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो. देवपण तुझे लिपो कुड घेऊन आयलो. पाताक मातयेक सांडू मनीस जावं जियेलो. उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भक्त्याक सदांच दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदामे दिलो. सेवेक जिवी झरो पायशी सांचे दुले. उंडो वाईन मास रगत तुझे कुडी बदललो. मुझा उगडा साकाराक म्हणून सोम्या तुवें शिसाक आदेश दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आनी
महिमा आराधन तुका सौम्या महिमा तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या हालेलुया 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 गाणी प्राप्त तुका सुमिया जिसू आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका फो या दिसापासून तुका मेहर गदिता मर्या भलायके नमका दवून सर्व ती तुझ्या आशीर्वाद आमचेर वतून आमचे जिणे बळवंत करच्या तुझे गोरपा लाभयले आई तुझ्या दैविक सत्तेन आमकां भरलाय तुझो अनंत शब्द आमच्या जिवितांत मासाव सदांच सामी आमचे जिणे बळवंत करच्याक तुझे गोरपा दिलाय हालेलुया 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 वेळा काळापूर्वींत हांव अस्तित्वांत आसोन बापाच्या निर्मोण्या काल मनशा रूप घेवन ह्या संवसार येवन आमची सोडवण केलेल्या मोगाळा जेजू तुका जावरगा अनंत दैविक शब्द तूं आमचे खातीर मास जालोय दैविक जीव आमचे भितर भरचे खातीर सदांच तुझी जिणी आमच्या बरेपणाक समर्पण दिले आणि विशेष करून आमच्या जिविता पयणार आमकां तुज्या गोपान दवरून आमची जतन करताय सुमया निरंतरी तुझ्या संवसारी जिणये मुखांतर बापाची महिमा तुवें परगट केली तशेंच आमी ह्या संवसारी जिविता पयणार आमच्या जिणये वाटेर सदांच बापाच्या नांवाक महिमा हाडूंक तूं आमकां अवकाश कर दिताय सुमया तुजें जिविता प्रेरण आमकां तूं लाभयताय आज तुका मोगाळा सुमया म्हज्या जिवितांत जीव भरच्या दैवीक शब्दां तुजी स्तुती गावंक हांव आयला दिनवाशी काळजान तुजे मुखार हांव सर पडता आनी तुका वंदिता तुजें कृपे देणें आमकां लाभोवन तें अमरपण तें सस्नेक जिविताचें दायज आमी जोडच्याक आमकां तुवें आपोस्तलांक पाठयलेलें प्रेरण आनी उत्तेजन लाभयताय तीच दैवीक कृपा आमच्या जिविताचेर वाळोवन आमी सदांच तुका विश्वासेर रावच्याक तुजो बेसांवाचो शिवर आमचेर तूं वताय जशें आमच्या आध्यात्मीक वाडावळेक तुजे थंय एक जावंक पेसाडता हांव तशें सदांच्या त्या एकवटांत जिविता पयनार समाधान आपणावंक तृप्ती दादोसकायेन संवसारी जिणयेन बरेपण सोडूंक तूं आमकां प्रेरीत करताय सुमया निरंतरी तुजो मोग आमच्या काळजांत वतून आमी त्या मोगान जळून रावसय त्या मोगान पेल्याक पळयसय त्या मोगान सदांच तुजे तावन तो संतोष दादोसकाय मेळटा म्हणलें तूं स्पश्ट करताय देखून हांव तुका अर्गां दितां सुमया निमाण्या जेवणार आपोस्तलांचे पांय तुवें धुले आनी तो भाव बांदवपणाच्या स्पिरिताचो मोगा मंदामेंत आमकां लाभयलोय सुमया दैवीक सक्तेन बरोवन आमी भाग्यवंतपणाची जिणी जियोवच्याक तुवें आमकां त्या द्वारे अवकाश कर दिलोय आनी तसली जिणयेत चाल आमच्या जिवितांत एकामेकांत संगी भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान एकामेकांक सांगात दिवन एकामेकांत मोगाचें वातावरण रुथां करून जियोंक तुवें आमकां कृपा दिल्या सुमया आज तुजे सरशीन आयलेल्या वेळार त्या उजवाडान आमी जियोवच्याक हर एका दिसा आमी सलोन वरच्या त्या आराधनांत तावन
तुजो सांगात आमकां लाभला. तूं आमकां निरंतरी दीस पडट्या त्या आराधना वेळी वांटेली जाता आसतना ती दैवीक कृपा लाभयताय. त्या दैवीक सक्तेन आमची जिणे बळवंत करताय. तुझे उतरांचो नियाळ आमकां दिवन आमची जिणे भावार्थान मुखार सुमकोंक अवकाश कर दिताय. मोगाळा सोमया वेळा काळात हांव सगळ्या संवसाराच्या रचनेंत वांटेली जावन त्या दैवीक सक्तीन सर्गेंत हांव आमकां प्रेरीत करचें. शाती आसल्यार आमचे मदें येवन एक जावन आमच्या अस्गतकायेंत आमच्या दिसपडट्या कश्टा दुखी मदें कशें आमी बापाक विधेय जावयेत, कशें आमी निरंतरी आमच्या सगळ्या अडखळींच्या संगती मदें भावार्थाक साक्ष जावयेत. देवा बापा थंय एक परसडचें रुपणें कशें, ताजो मोग माळचें बोंदेर कशें आमी जियोंक जाता म्हणलें तुवें आमकां शिकयलां. त्या खातीर तुका हांव वर्गां दितां सोमया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, वेळा कडेन पुर्वी आसलो तो शब्द आमच्या जिवितांत मात जावन निरंतरी आमकां ताचो सांगात दिता. आमकां ताची कृपा आशिर्वादां वतून आमची जिणी बळवंत करता. देखून ह्या वखदा दिनवाशी काळजान ताची स्तुती करया, ताचें आराधन करया, ताका अर्घां दिवया आनी गावया गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संको B90 पेज 83 अर्घां दितां तुका सोमया. अर्घां दितां तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजां. अर्घां दितां तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजां. दिनवाशी मन म्हजें उपकार तुजो बावडू भरला व्हडा आनंदान. अर्घां दितां तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजां. मोगळ्या सोमया म्हज्या ह्या कुडीक तुवें रूप तुजें सारकें दिवन सोबायन म्हाका नेटयलाय. निरंतरी म्हजो मोग करचें द्वारी म्हज्या जिवितांत मोगाचें बोंदेर जावचें भाग फावो केलाय. मात्र न्हय, त्या मोगान कशें हांवें जियेवयेत तें तुज्या जिविता मुखांत तुवें दाखोवन दिलाय. सदांच तो मोग एकामेका संगे वांटून घेवंक तूं आमकां शिकयताय सोमया. देखून हांव तुका अर्घां दितां. रूपान तुज्या म्हाका रुपीत केलाय. देखून अर्घां तुका सोमया. मोगान तुज्या म्हजें जिवीत भरलाय. देखून अर्घां तुका सोमया. अर्घां दितां तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजां. अर्घां दितां तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजां. सर्गीच्या वैभवांत तुजी वस्ती आसली सोमया. निरंतरी त्या वैभवांत थंयच रावून तुजें जिविता पयन चमकोव येते आसलें. बापा संगी एकवटून सदांच थंय थावन तुज्या हुकमे काल सगळ्या लोकांक एकवटावचें जिविता पयन चमकोव येत आसलें. पूण ती काल्तिकाय आपणावन ह्या संवसारांत येवन आमच्या जिवितांत तो संतोष लाभयलोय. आमची जिणी सदांच बळवंत जावचे खातीर पातकाच्या मेळेपणांत हांव सोडकां जोडचे खातीर कुर्साचें मरण तूं मेलोय. कुर्सांत हांव ती दैवीक काकूळट आमकां दिली. बोक्सानेचो स्पिरीत बापांत हांव उमाळचें तें काकूळटीचें बोंदेर तूं जावन आमकां सोडवण पावो करताय सोमया. देखून हांव तुका अर्घां दितां.
सर्गी दरबार सानू सोसरा कायलोय देखून अर्गां तुका सोमिया खुरसार मोरून आमची सोडवण केली देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावड भरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान हालेलुया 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 अर्गांनी ओगळाप तुका सोमिया जेजू निरंतरी तो दैवीक शब्द आमकां पठयताय तुजी कृपा आमचेर लाभयताय आनी आमकां बळवून केल्ल्याक तुका सावर्गान सोमिया जेजू तुज्या मासा रक्तान पुशीत करून आमच्या जिणेंत त्या कुर्साच्या मरणाद्वारी सुडवण केली तुजो मोग आमच्या काळजांनी ओतलोय देखून तुका अर्गां दिता सोमिया तुज्या मोगान सदांच आमकां प्रेरीत कर हालेलुया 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 मुगड्या सोमिया आज आमी दैवीक शब्दाच्या मेळाचे सांदे सगळ्या पवित्र सभेच्या सांद्या सांगाता आमच्या घडणार सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाचे स्मरण करता हांव सोमिया दियेसीचो एक याजक जावन तुवें ताका विंचुरलोय आनी त्या दुवान त्या याजकपणाच्या मिसांवांत सुमको नासतना तुज्या मोगान प्रेरीत जावन त्याच मिसांवांत कितेंगी विशेष आपोवणे म्हाका आसा आनी त्या विशेष आपोवण्याक आकर्शीत जावन आपल्या जिवितांत तुवें दिलेलें वर्तें देणें नियाळोवन दैवीक शब्दा खातीर तुज्या मोगा खातीर मोगाळा सोमिया विशेष करून आपलें जिवीत समर्पणाक तो तयार जालो तूं त्या वर्त्या मिसावाक ताका आपयताय म्हूण ताका बगलें सोमिया आनी दीस वेता वेता ते मिसांव सलीसायेचें न्हय बगार सबार पंत आव्हानांनी भरलेलें जावन आसा म्हणलें तो समजूंक शकलो कित्याक तुजेर विशेष भक्त आनी समर्पण ताचे जिविताचें आसलें ताचे बराबर कुटुंबांत सदांच निहाळच्या सांजुवावन बरयलेल्या त्या वांजलांतलीं सुरविल्लीं उतरां वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो शब्द देवाचोवे आसलो शब्द देव जावन आसलो निरंतरी ती उतरां आपल्या काळजांत रोंबोवन दवरन ती आठवण ताचो निहाळ करन तो दैवीक शब्द तूं कितलो वर्तो जावन आसाय म्हणलें समजून घेवन मोगाळा सोमिया आपल्या जिवितांत त्या शब्दा खातीर तो शब्द पासरचे खातीर तो शब्द हर एका लोकांक सगळ्या सुवातेनी त्या शब्दाची रूच त्या शब्दाची गुणाई आनी त्या शब्दांत हांव येवचें बरेंपण लोकांनी अनुभव करी जाय म्हणली आपल्या काळजांत तुवें वतलेली आशा जारी करूंक आपले जिवीत ताणें समर्पिलें सोमिया आनी त्या खातीर हेरांकी आपणांत हांव दैवीक शब्दाच्या परगटणेंत वांटेले जावचें भाग ताणें फावो केलें सोमिया तें भाग तुवें ताका दिल्लें तें भाग आपणावन त्या भाग आपल्या जिवितांत मेळलेल्या आपोवण्याक सरी जावन जिणी जियोवच्याक तुजे तावन ताणें प्रेरण जोडलें जशें आपोस्तलांक मजतदार जावन पवित्रात्म्याक तुवें दिलोय त्याच पवित्रात्म्याच्या सक्तेन त्या पवित्रात्म्याच्या कृपेन आपल्या जिवितांत तें बळ तुजें तावन ताणें जोडलें
तो दैवीक शब्दाचो मेळ घडोवंक आनी ताचे उपरांत दोन धर्म भयण्यांचे मेळ घडोवन आपल्या जिवितांत ती पवित्रत्म्याची सकत तुवें दिलेली विशेष जावन आसा म्हणलें तो समजून संवसाराक दाखोवंक शकलो सुमया. मरियमाय थंय आसले विशेष भक्त जशें कुर्सार हांव तुज्या मोगाच्या अपोस्तलाक घे ही तुजी आवय म्हणल्या उतराद्वारे मरियेक आमची सर्गींची आवय जावन तुवें दिल्ली ती वर्तेपणी भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनान मानून घेतलें सुमया. त्या खातीर मरियेच्या फेस्ता दिसा मरियेक महत्व दिवच्या त्या वर्त्या दिसांनी ते तिनी मेळ ताणें घडले. कित्याक तुज्या मोगान बरोन तो सदांच जिवाड आसलो सुमया. त्या कतकतीत उर्बेन तो दैवीक शब्द परगटोवंक तयार जाल्लो. आपल्या कुटुंबान निरंतर वाचून नियाळ करच्या त्या वांजेलाच्या उतरांचेर प्रेरीत जावन सदांच आपले जिणी त्या मोगान करसूंच्याक तो तयार जालो सुमया. पातकाचो आनी बेविश्वासाचो अंधकार सगळ्यांच्या जिवितांत हांव नासावं दी आनी जेजू क्रिस्ताचें काळीज आम्हा सर्वांच्या काळजांत रास करूं म्हळ्या उतरां बराबर तुज्या काळजांत हांव उमाळचें मोगाचें सोंसणीकायेचें दादूसकायेचें बरेपणाचें एकवटाचें काल्तिकायेचें स्पिरीत ताणें आपणावंक आपल्या जिवितांत हांव प्रेरण दिलें सुमया. आज ह्या वर्त्या महान संताक दैवीक शब्दाच्या मेळाचे संदेश जावन आमी मान करता आसतना सर्व रितीने तो दैवीक शब्द परगडचे भाग आमकां तुवें फावो केलाय आसता. त्या दैवीक शब्दाचो नियाळ दिवन सगळ्या लोकांक तुजेशी हाडूंक अवकाश आमकां दिलाय आसता. तुका आमी दिनवासता सुमया. तुजी आमी स्तुती करता. ह्या आमच्या घडणाराक आमकां दिल्ल्या पासत ह्या आमच्या घडणाऱ्याच्या जिवितांत चालीत हांव आमी त्या दैवीक शब्दांतय म्हणजे तुजे थंय सदांच विश्वासीपण दाखोवच्याक सदांच भक्तीपण आदारच्याक सदांच बाबार्थ दृढ करच्याक आमकां तूं आयच्या दिसा कृपा दी सुमया. भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सना बराबर ह्या संवसारांत आमची जिणी पळयन मुखारसून व्हरता आसतना दैवीक शब्दाच्या मेळाचेर हर एक रितीन तुवें वतलेलो आशिर्वाद आमी नियाळटा. त्या मेळा मुखांतर तो तुजो शब्द निरंतरी परगट जावं दी. त्या शब्दांतय आकर्शीत जावन ह्या रेतीर मंदिरान सबार जण तो दैवीक शब्द जोडूंक येतात. अंतरजळार सदांनीत आराधनांत वांटेली जावन त्या तुज्या मोगान भरतात. तो दैवीक शब्द आपणाक गरजेचो आनी त्या शब्दान आपली त्या दिसाची जिणी बळवंत जाता भक्तीपणाची जाता बावार्थाची जाता म्हणलें वळखून घेवन ती जियेतात सुमया. त्या खातीर आज सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाच्या जिविता पासत तुका अर्घ्य दिता आसतना आमचे जिणयेचें समर्पण आमी करता. मोगळ्या सुमया निरंतर आपल्या कुटुंबांत आसल्या भक्तीपणांत मागण्याच्या जिवितांत त्या सांजवांच्या वांजेलांत आसल्या सुरविल्ल्या वांजेलाच्या उतरांच्या नियाळांत तुका तो थानयलो तुका तो आशेलो तुजो मोग परगट करूंक आपल्या जिणयेचें समर्पण ताणें केलें. त्या खातीर मोगळ्या सुमया आज म्हज्या जिविताचें समर्पण करतना तुकाय हांव थानयलां. तुका जोडूंक हांव आशेता. तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत रमोवन रावूं दी. तुज्या जिणये पळयणार जशें तुवें सगळ्या लोकांक तुजे थंय आकर्शीत केलें आयच्या दिसा म्हज्या जिविताक तुजे थंय आकर्शीत कर. म्हज्या जिवितांत तुजो मोग अनुभव करूंक म्हाका कृपा दी. त्या दैवीक शब्दांतय म्हजें समर्पण करूंक आनी तुजें तावन जिवीत सोडूंक तें जिवीत तुज्या शब्दाच्या उजवाडाच्या प्रकाशान भरून जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळ्या सुमया ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचें समर्पण करता आनी गीत गायता. सुमया म्हज्या तुका हांव थानयलां. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको
E47, page 135. सोम्या मुझा तुका हांव ताणेला सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला कोणा लागी सोम्या वसो आमी तुजे लागी आसात पुत्रां जिविताची कोणा लागी सौम्या वसो आमी तुजे लागी आसात उतरां जिविताची तुझ्या पुत्रान म्हाका पवित कर तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित कर तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो तू सौम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोन वर्सो तुझ्याच आत्म्यान म्हाका पवित कर तुझे कृपे जिये म्हाका फावो कर तुझ्या सत्रान म्हाका पवित कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात एडन डेविड पत्रावो किरें 78th बर्थडे फाउस्तीन पेरेरा जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता सिसिलिया डेसा मागुंडी काजर सुवात शिकोत्सव संभ्रमून आज दुनिया देवाक अर्गां दितात 51st वेडिंग एनिवर्सरी ऑसवर्ल्ड आनी लेनी सिक्वेरा उर्वा जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत देवाक आजर्गां दितात जॉय आरान्ना आनी कुटुंब मुडबेळ्ळे विजय आरान्ना मुडबेळ्ळे वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर जॉन आयरीन लुवीस मिरारोड प्रज्वल आनी श्वेता क्वाड्रस पांगळा सिल्वेस्टर मोरस आल्लीपादे रोशन फेर्नांडीस आल्लीपादे जोसी तावरो कटील दुबय आपल्या दोळ्यांचे ऑपरेशन आपल्या दुवेच्या दोळ्यांचे ऑपरेशन बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत आनी तशेंच आपल्या पुताक
कामांत बढती मेळ्ळ्या पासत प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत देवा करगणिता सिल्विया राज जिवितांत देवाचो आदार गरजेचें म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेसू मुखार आपल्यो गरजो दवरता बऱ्या भलायके पासत एलियास आनी मिल्ड्रेड पिंटो डेल्ली आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत जोविटा लुईस मिरा रोड आपल्या कामांत बरेपण लाभचे पासत आनी हर एक रितीन आपण्यान कामाक संपूर्ण रितीचें समर्पण आनी मन दवरन काम करचें पासत देवाचो आदार मागता आनी तशेंच आपल्या आवयच्या बऱ्या भलायके पासत आनी भयणीच्या फुडारा पासत आपल्यो गरजो उसारता जॉयसन तशेंच आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत रायन आनी वृशाली आनी कुटुंबाचे सांदे काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जावचें पासत रायन आनी वृशाली मटुंगा prayer for son-in-law Gerald and daughter Tina to receive green card in USA तशेंच बऱ्या भलायके पासत जोशुआ मातायस जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमण ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल ऑफ बजोई जोसेफ केटिंजान कुवेट सोल ऑफ एंट वॅनेट जोसेफ केटिंजान कुवेट soul of Francis D'Souza, soul of Alice Helen Rodriguez Bachpe, soul of Anthony John Rodriguez Bachpe, soul of Dennis Rodriguez Bachpe, soul of Stan Francis Rodriguez Canada, soul of Oswald Rodriguez Vijay, soul of Felix D'Souza Bachpe, departed souls in purgatory by Shanti Norona and family Mangalore, soul of Stanley and Meena D'Souza Milagres, soul of Albert Fernandez Bantakal, departed souls of family members by John Irene Louis Mira Road, soul of Philip Tauro and Alice Tauro Puttur, departed souls in Tauro family by Josie Tauro Katil Dubai, souls of Rosario Tauro and Margaret Tauro Katil, departed souls of Fernandez family members by Geeta Tauro Siddakatte Dubai, soul of Rachel and Martin D'Souza, soul of Godfrey De Silva, soul of Kalis Rachel and Baptist D'Souza, soul of Joy Joseph Ketinjan, soul of Luis Pinto, शंभराव्या जल्माचो उगडास काडून ताच्या आत्म्याक शांती मागतात सोल ऑफ फेलिक्स डिसोजा बेलतांगडी आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता तशेंच जिविताचें पैण म्हूण धरून व्हरचें आमकां दैवीक शब्दांतय एकवटीत जावन आमची जिणी जियोंक प्रेरीत करच्या सोम्यांत हांव आशिर्वाद जोडच्याक दिंबी मोडया. म्हजें नांव मार्सेलीन डिसोजा हांव आजा करचें हांगा आतां बेकारंगाट्टे रावता येता पूण म्हाका लेतेर येता आमच्या घरा तेंगेर गेल्ले दाळ आमी लेतेरेक येता म्हण विचारलें ते दाळ मागीर हांव येता म्हळ्यार शिंती ओट्ट बाय ओट्टू मागीर हांवूय बाय विचारली म्हज्या पुतान सांगलें गोस 8 दीस म्हणून मस्त पयलें फोट्टा गेलें पयलें मस्त मार वर्सां पयलीं हांगा आयलें हांव आयिल्लें म्हाका आयिल्लें मस्त बरेंपण जाल्लें आनी म्हज्या नातवाक एक हांगा गमटे शिरेके फळां आहलें हांवें मागणें केलें आनी आराधना त्या हांवें बरोवन घालें मागीर म्हजो आतां बरो जाल्यार ताका साक्षी दिता म्हणून तो बरो डाक्टरान तें ऑपरेशन करचें पडटलें म्हूण सांगलें शिरो हें जालें म्हणून मागीर तें आपापी नफींग जालें म्हळ्यार मागीर ताका आपण हांवें हांगा साक्षी दिली आनी हांगा म्हज्या पुता सुन्याकी काजाराल्या सुरयेर भुरग्यांक तांकां आपण हाडिल्लें आतां ह्या थोडीं वर्सां जालीं येवन वतलें हांव आतां ह्या परत एक म्हाका परतून संद्राप मेळ्ळो सिंती आयिल्ल्यान ती म्हाका म्हळ्यार एकल्याक ती येवंक संबंद जायना म्हूण सांगत आमी दोगां तेंगा ओट्टू आयल्या आनी म्हाकाय तकली जडाय तकल्यान बें बें दिसली बरी तकली जडायके दाळे तकली फोडाफोड सोयीसर आनी तकली फोडाफोड मतीक समाधान म्हणलें येना म्हळ्यार न्हिदी फोडना हें समज मागीर कितलें केलें तशें हांगा आयिल्लें मागीर पर जावन म्हाका तकली हळू जाल्या
आनी तकली उंद जातली ती ना आतां म्हाका आनी हांगा हे जेवण 2 दीस आसतना म्हणजे पांयाचे शिरो वंडरून सुरू जाल्यार सोलोंक जायना हे देवा वसोचें म्हण इतले सासे गेल्यार जाता वसोंक जायना मग देवा तुवें कांय करीचे म्हाका वसो येचें कशें मुखार वचना पांय शीर मुखली शिरत लांब्यार दूख पडली म्हणून हांव म्हणजे इतल्याक देवा हरगान तुवें देर बळ दिल्या गुण दिल्यार हेचें तें बसार कशें सोडचें देंवचें कशें मेळटालें चलचें तेन्ना टेंशन जालें म्हाका जेजू कडेन मतीन सांगलें हांवें इतलें पूण दुसऱ्या दिसांना पांय शिर समा जालें तितलें म्हळ्यार तांच्या सांगता हांव आयली जावं तुका अर्गाने हो ग्लाब सदांक Praise the Lord. Hallelujah. दैविक शब्दाच्या नावा सर्व आमी मोगान एकवटल्या कृपेन बरोवन देण्यानी नेटो नवताचे सगळ्यांनी गाजयता वेळा काळा सो सब देवा थंय आसलो सत्तो सरस्तासो बुजवाड जावं पावलो हर एक रस्ते सोतो जीव जावं पावलो तो सामसो उजवा तो सुजवाड आमी धैर्यान परगटल्या काळोखांत आसल्या ताचे थंय हाडया कृपेन बरोवन देण्यानी नेटो नवताचे सगळ्यांनी गाजयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो आज आम्ही दैविक शब्दाच्या मेळाचे सांदे आमच्या घडणार सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाची परब आचरसिताव विशेष करून आपल्या जिवितांत दैवीक शब्दाचो मेळ घडोवंक देवा बापा तावन सोडलेलें प्रेरण स्विकार कर सगळ्या पंथावनाक फुड कर जैते वंसलो 3 मेळ तो घडोवंक पावलो आनी देवाची कृपा सगळ्या संवसारांत पासारच्याक ह्या मिसांव मेळा द्वारी सर्व लोकांक आपल्या जिविताचें समर्पण करूंक अवकाश ताणें दिलो. आज ह्या वर्त्या महान संताचो उडास करता आसतना हर एक रितीन आमची जिणे निरंतरी आमी जियोच्या बेसांत समर्पणाची करच्याक त्या दैवीक शब्दांतय तो निरंतरी जीव दिवचो शब्द आम्हा सर्वांच्या जिवितांत पवित्र पुस्तकां मारिफात येता. आमी करच्या दिसपट्ट्या नियाळा मारिफात येता तर ह्या मिसाच्या बलिदानाद्वारे तोच दैवीक शब्द आमच्या जिवितांत नियाळया आनी त्या दैवीक शब्दांत हांव वाडची कृपा घेवया. जायते फावटी ह्या दैवीक शब्दांतय आमचो बोवार्थ आमचें भक्तीपण आमचो मान आनी गौरव दिवंक चुकलेल्या पसत देवा कडचें बोगसणें ह्या वक्ता मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत सोमिया काकृत Krista kaklutk Krista kaklutk Somia kaklutk Somia kaklutk प्रार्थुया. मोगाळ बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दयेन आयकून घे.
आमी कितें करचें तें तूं आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायलाचेर झूज करूंक फिलिस्ती एकठांय जाले. इस्रायेलीत तांचे कडेन झुजोवंक भायर सरले आनी तांणी एबेनेजारा लागीं आपलो तंबू मारलो. फिलिस्तियांनी आपेकांत आपलो तंबू मारलो. फिलिस्तियांनी इस्रायलिता विरोध आपली फौज मांडली. कठीण झूज चल्लें आनी फिलिस्तियांनी इस्रायलितांचेर जैत वेलें. तांचे फौजेंतलो 4000 सैनीक झुजा मैदानार मरून पडले. सैन्य शिबिराक परतले तेन्ना इस्रायलाच्या मालगड्यांनी म्हळें, फिलिस्तियांनी आज आमचेर जैत व्हरूंक सरस्परान कित्याक निर्मिलें? सिलो तावन सरस्पराची सोल्ल्यापेट हाडुया. दुस्मनाच्या हातांतली आमकां निवारूंक तो आमचे मदें येवं. देखून लोकान मनशांक सिलोक धाडलें आनी थंय तावन केरुबांचेर बसलेल्या दळबारांच्या सरस्पराची सोल्ल्यापेट हाडली. येलीचे 2 पूत होप्नी आनी पिनेहास देवाच्या सोल्ल्यापेटे सवय आसले. सोल्ल्यापेट शिबिराक पावतस इस्रायेलितांनी इतली व्हड बोबाट मारली की पृथ्वी गजली. फिलिस्तियांनी बोबाटेचो आवाज आयकून म्हळें, हेब्रेवांच्या शिबिरांतले हे व्हड बोबाटेचो मतलब कितें? सरस्पराची सोल्ल्यापेट शिबिराक पावल्या म्हूण आयकतस फिलिस्तियांक बें दिसलें. तांणी म्हळें, देव तांच्या शिबिराक आयला. हाय खाटा आमचें. हाच्या आदीं अशें केदीच घडोवंक ना. हाय खाटा आमचें. ह्या सर बलिश्ट देवाच्या हातांतली आमकां कोण निवारीत? ह्याच देवान अरण्यांत इजिप्तकारांचेर सर जिन्सांची खरगां धाडून तांकां केस्त लायली. फिलिस्तियानो, धैर्य घेया आनी वीर जाया. नांतर जशे हेब्रेव तुमचे गुलाम जाले तशे तुमी तांचे गुलाम जातेल्यात. वीर जाया आनी झुजा. फिलिस्ती झुजले आनी इस्रायेलीत सलवले. तांचे मदें हर एकलो आपापल्या तंबाक पळून गेलो. एक व्हड संवारस जालो. इस्रायलितांचे 30,000 पांयदळ सैनीक मेले. देवाची सोल्ल्यापेट दुस्मनाचे अधीन जाली आनी येलीचे 2 पूत होप्नी आनी पिनेहास मेले. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मोगा खातीर आमची सडवण कर सर्वेस्परा. तुझ्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. पूण आतां तुवें आमचे हात सोडल्याय आनी आमकां लजेक घाल्याय. आमच्या फौजा सवें तूं आतां वचस नाय. आमच्या वैरीक पाट करन आमी पळापळ गेजे करताय. आमच्या दुस्मनांक आमचे आस्त बदीक जाय तशें लुटूंक सोडटाय. श्लोक. तुज्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. आमच्या शेजारी लोकांच्या केबडायांक तुवें आमकां उंडी केल्याय. आमचे भोंवतणीची जनांगां कुसाळांक हात दिवन हांसोंक लागल्यांत. आमकां पळयतल्या हेर जातीच्या लोकांक गादी सांगूंक तुवें संदर्भ दिलाय. ती आमकां देखतस तकली हालोवन दोलोवन चलतात. श्लोक. तुझ्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. उठ सर्वेस्परा, न्हिदलाय कित्याक? जागो जा. आमकां सदां काळ सांडून घाली नाका. कित्याक म्हूण तुवें तुजें मुखामोळ लिपोवन धरताय. आमचे त्रास आनी तळमळे विसरताय.
श्लोक तुझ्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सर्गींच्या राजाची शुभ वार्ता फरगडटलो आनी सर तारांच्यो पिडा शिडा गूण करतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडून अशें पराती लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे चुरसुरे बगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपड म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नपयस जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका कडक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगिनाका. शीदा ह्या जगा सरशी वचून तुका दाखय आनी तो नितळ जाल्ले खातीर मोइजेन फर्मायिल्ली काणीक भेटय. ही समेज तांक एक रुजवात जावं. पूण तो भायर गेल्लोच सगळ्यांनीतल्यान ही खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शहरांत उक्त्यान वचोंक जावंक ना. देखून एक चुऱ्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटलें. तरी चारी कुशींचो लोक ताचे सरशेन येवनूच आसतलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलेलीं उतरां विशेश करून आमची जिणी सदांच सोम्या थंय एकवटलेली जावन जियोंक आपोवणें दिता. खोडकारान सभारतींप जेजू विशयांत आयकल्लें. समाजेंत स्थानमान उक्त्यान चलची परिस्थिती ताची न्हय आसली तरी जेजू थावन बरेपण लाभता म्हणलें मानून ताणें घेतलें. आनी त्या खातीर जेजू लागशिल्ल्यान पाशार जाता आसतना आपणाची विनंती तो जेजू मुखार दवरता. तुका खुशी आसल्यार म्हाका तुज्यान नितळ करूंक जाता म्हणलें उतर आपल्या जिवितांत तो उसारता आसतना आपूण तयार आसा आनी आपल्या जिविताचें समर्पण करूंक हांव शकता म्हणलें ताणें थंयसर परगट केलें. आनी त्या खातीर तें उक्तें मन आनी तें समर्पण समजून जेजून ताका बरें केलें. आज मोगाडा भावनायन भयणीनो, आमी निरंतरी सोम्या सरशीन येता. सोम्याचें आराधन आमी करता. मागण्याद्वारे आत्मीक आचरणाद्वारे आमच्या जिणेन भक्तीपण आदारता. पूण त्या कोडकारा बरें निरंतर नियाळोचो अनुभव आनी आमच्या उतरांनी आमच्या जिविताच्या समर्पणाचे संपूर्ण समर्पणाची उतरां आनी तें बोगावपा जागे. जेन्ना तें उतरांचें आनी बोगपाचें जिणें आमच्या जिवितांत आसा त्या दळा तें बरेंपण, ती सुटका आनी सर्व रितींची आशिर्वादां आमच्या जिवितांत धदोसकायेन लाभतली. उदार काळजान सोमी आमकां आमच्या जिवितांत बरेंपण दितलो. त्या खातीर आमच्या जिणेंत सदांच भावार्थांत सोम्यांत एकवटीत जावया. सोमी आमच्या जिविताच्या बोवारी सदांच पाशार जाता. त्या सोम्याक आपोवया. सोम्यांत हांव आमच्या जिविता खातीर गरजाची कृपा मागून घेवया. आमेन. अर्गां बलिदान बापा, तुका आमी आज भेटयता. ओपून घे सर्व आमचें, तुका आमी समर्पिता. उंडो गोवासो आनी वायंदाकासो, काणी किरकोळ तरी गुरत्वो मोगासो. अर्गां बलिदान बापा, तुका आमी आज भेटयता. ओपून घे सर्व आमचें,
तुका मी समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्यातले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक तुमच्या नक्क्या पयशे दावा सर्वेस्फोर म्हणून घे. बापा, तुज्या भुरग्यांची बेटवणी तुका मानो, तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जे आमी भक्तीन मागता ते आमकां मेळो. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सगळे असो. आमची काळ जाऊ बारुया. आम्ही ती सर्वेस्परात पाडता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. आम्ही करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचली, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा. तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povi darbara so serves por tu Sargani somsa borla tuja vaibhava O sargi tuka jai Serves porace navi etata ka jai O sargi tuka jai O sargi tuka jai बापा, करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाजून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या वगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवनपणासोमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमाचो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपडी तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिया देवाचे माये सांगाती भगवन जुसे तिचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळड्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज मुझे भरला बड़ा संतोषा. जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या. पिता अर्गा तुका भक्ती नानी माना. क्रिस्ताराया धीमाका तू समाधान. दैविक तुझो सांगा दिलाय म्हाका. मोगाक सोम्या तुज्या अर्गा तुका. गवळ्या मोगाच्या अर्गा तुका. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, ह्या तुझ्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पस्ताय आनी नवी घटाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमच्या जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं, आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानूं. हे आमी कालतेपणी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. अर्नोळ बापा व्हरत्या सांता तुका आमी प्रणाम करता. बेसांव तुजें दी तूं आमकां. सर्व आमी लालेन मागता. दैवीक शब्दाच्या मोगान तूं भरलोय. काळजान तुज्या संपून ताका भिडार दिलो. दैवीक शब्दाचो दिवो सर्वांक वांटलोय. ताच्या सेवेन सदां तूं जियेलो. अर्नोळ बापा व्हरत्या सांता तुका आमी प्रणाम करता. बेसांव तुजें दी तूं आमकां. सर्व आमी लालेन मागता. सर्व आमी लालेन मागता. सर्व आमी लालेन मागता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां.
बघे येऊन कृष्णाचे कृपे आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.